A meeting with the market association and Chanderi committee festival committee members and all our councillors, where the market association had a strong objection because the Chanderi which they are having, in that they are going to have almost around 120 stalls, in which there are not only food stalls but various other stalls. So in the meeting, minister also was there. So he has said that he will resolve this issue. So आमी तेमकां पयलें ऑब्जेक्शन दिलो आहा की आमकां कुडचड्यार सेल नाका आनी जें पळय तेमकां मुन्सिपालिटीन परमिशन दिलां तें चंदरी परमिशन दिलां, सेला परमिशन दिलो ना. सो हितूंत चंदरी आनी सेल सेपरेट आहा. सो जशें आमकां आतां मिटींग येयली म्हणटा तेमी सांगिलां आमी चंदरी परमिशन दिलां, सेला परमिशन दिलो ना आनी आमगेलें तेजेर ऑब्जेक्शन आहा आनी आमगेलें ऑब्जेक्शन कंटिन्यू जातलें आनी हें जर स्टॉप जायना जाल्यार आमी तें तेजेर स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन हाडटले आनी आमी मुखार. डिसिजन कितें जाला आयचो? कितें जाला डिस्कशन? कितें जाला आयच्या डिस्कशना प्रमाणे तेमी सांगलें कितें 4 दिसां भितर आमी तुमकां कितें म्हणटा तें सांगताय म्हूण. We have stood by our ground that no sale should be coming down there. मिटिंगे डिसिजनाचें कांय ना, तशें डिसिजनाचेर आमी कांय भरना की आसा तशें फुडल्या वर्सा जें पळय कितें जाता तें सुदारचें इतलें. हांव ताका दोगूय कमिटी आसा पळय तांचे कडेन बसून कशें सोल्युशन तेंचे भितर काडपाक जाय, काडून ते फेस्टिवल जावपाक जाय. तेंचो विशय फेस्टिवलाचो ना, तेंचो विशय ते तितून भितर जी बाजारान दुकानां आसा तितून भितर येवपाक जायना, तो कसो सॉर्ट आउट करूंक मेळटा तो हांव बसून सॉर्ट आउट करपाचो प्रयत्न करता. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.